परत आमी आयिल्ले आसा की बाय जानेवारी एंड फाउंडेशन पुराय काबार जातलें आनी मागीर एक म्हयन्याक नाजाल्यार 2 म्हयन्यान एकदा एक स्लॅब पडून बाय नेक्स्ट इयर बाय जानेवारी 26 नाजाल्यार मार्च 26 ह्या 2 तारखे पयलीं आमी पुराय कंप्लीट करपाचो हो म्युन्सिपालिटी खातीर आमी एक रेवेन्यू जनरेटींग प्रत्येक टायम आमी पळयता की म्युन्सिपालिटी कडेन पगार दिवपाक पयशे ना म्युन्सिपालिटीक आनी कितें ना म्युन्सिपालिटीक शॉर्टेज ऑफ फंड आसा हांवूय एक कॉन्सिलर आशिल्लो आसा आनी म्युन्सिपालिटी सपोज सारकी चल्ली म्युन्सिपालिटीन सारके स्टाफ काम करपाक लागले म्युन्सिपालिटीचे लेबर शॉर्टेज आसा ते घेवपाक लागले हे सगळें जालें जाल्यार म्युन्सिपालिटी सारकी चलतली म्युन्सिपालिटी सारकी चल्ली जाल्यार पुराय वास्को मुरगांव तालुका ही साफ सफाईच्या निमित्तान नाजाल्यार बाकीच्या गोश्टींनी हें जातलें आतां तांकां स्टाफ घेवपाक दिना कित्याक तांचे कडेन पयशांची कमी आसा सो नवो स्टाफ घेवपाक दिना सो आमी पयलेंच ठरयलें की रेवेन्यू जनरेटींग प्रोजेक्ट्स खंयचे आसा ते म्युन्सिपालिटीक घेवन दिवचे म्हणून सो सीएमा कडेन उलोवन हो आमी तेन्ना सँक्शन करून घेतलो अरावंड 18 कोटी हाजो प्रोजेक्टाचो हें आसा तातूंत बेजमेंटान जे आमचे हांगा पयलीं आशिल्ले गाडे बिडे आशिल्ले तांकां रिएलोकेट करपाक हें आसा मागीर फुडल्या सायडीन थोडी शॉप्स आसा वयर रूम्स आसा ऑफिसीस आसा वयर हॉल आसा रेस्टॉरंट घालपा खातीर बी असो एक कमर्शियल प्रोजेक्ट आमी तेन्ना येवजून म्युन्सिपालिटीक पयशे मेळचे आनी म्युन्सिपालिटी सेल्फ सस्टेन जावपा खातीर जावची ह्या खातीर आमी केल्लो आसा आनी आज काम एका वेवस्थीत स्पिडींग चालू आसा बाय जानेवारी नेक्स्ट नाल्यार मार्च मॅक्झिमम हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो आनी एक बरो बायणां केन्नाच कांय जायना म्हणून हें आशिल्लें 30-40 वर्सां बायणां खंयचोच प्रोजेक्ट येवना अशें लोकांचें एक हें आशिल्लें आतां तुमी पळयलें जाल्यार बायणांच 4 प्रोजेक्ट चालू आसा हो एक प्रोजेक्ट चालू आसा फुडें आतां रस्त्याचें काम चालू आसा पूण जे ड्रेन्स आसा तुमी पळयलें की ह्या वर्सा वास्को पसून फ्लडलेस आशिल्ले सो ते परमनंटली फ्लडलेस करपा खातीर इतली सोंपी गोश्ट ना पूण आमी प्रयत्न करप आमच्या हातान आसा आनी त्या खातीर ड्रेन्स बीन्स जंय कनेक्टिविटी ना ती कनेक्टिविटी करप उदकाक वचपाक वाट दिवप हें सगळें करपाचो प्रयत्न चालू आनी थोड्याच दिसांनी आमी नेवल एनओसीक रावल्या मागीर बायणाचें गार्डन जें आसा जें आतां तें बी खूब म्हणजे सगळे प्रोजेक्ट्स जावंकूच नाशिल्ले बायणां कांयच जावं नाशिल्ले अशें हें आसा सो ते प्रोजेक्ट्स जातले आनी बायणाकारां खातीर इतलीं वर्सां जे वंचीत आशिल्ले डेव्हलपमेंटा कडल्यान तांकां हें सगळें डेव्हलपमेंट पळोवपाक एक संद मेळटा हांव आमच्या आमदाराचे मनानसून देव बरें करूं म्हणटा की तेणी हें इन्स्पेक्शन रोखडेंच ठरयलें म्हणून कित्याक हें इन्स्पेक्शन ठरवपाक कारण इतलेंच की आमकां म्युन्सिपालिटीचेर जी सुडाचेर आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते पूर्ण विश्वास आसा तेंचें काम कित्याक आमी रेगुलर हांगा येवन इन्स्पेक्शन करता आनी येतात पूण जे जॉयंट इन्स्पेक्शन आमी विथ MLA करपाक कारण इतलेंच की हांगा जे लोक आहा पळय तांकां दिसता की काम हांगा स्लो चल्लेलें आसा म्हणून आमचें काम त्याच नेटान चल्लेलें आसा जे रितीन बाकीचे प्रोजेक्ट चालू आहा पळय त्याच रितीन हें सुद्दां काम चालू चल्लेलें आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हो फक्त पावस जो आहा पळय तो मेजर पावस पडलेले अंदू आनी हांगा जे बेजमेंटाक हांगा जे जेन्ना काम चलता पळय तेन्ना उदीक खूब गावलेलें आनी आमचो जो प्लान बेजमेंट पार्किंग आसलें पळय आमी चेंज केल्लो आनी एक्चुली हें कशें आसलेलें 25 जुलय हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाचो आसलेलो 25 जुलय म्हणजे नेक्स्ट इयर आनी ह्या पावसाच्या कारणान आनी सगळे बेजमेंट चेंज करपाक लागून आमी परतो PDN प्लान घातलो पास करपाक लागून एप्रूवल करपाक लागून फायनान्शियल प्रॉब्लम आसलो सगळे तेणी आमच्या आमदारान क्लियर करून हाडलें आनी हें करपाक लागून आमकां 6 म्हयने आमचे वाडले आनी फक्त पावस जो आसलो पावस हेवी रेन आसलेलो न्हू तेका लागून 7 days वाडले तेका लागून 8 म्हयने आमचे वाडलेले आसा आनी 2026 बाय मार्च हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो आनी हो प्रोजेक्ट इतलो बरो रितीन चल्लेलो काम 100% चालू आहा फूल फ्लॅज जाल्लेलें आसा वास्कोकारांक किंवा बायणाकारांक अशें खंयचे निश्चिंतपणे रावपाचें तें चिंतप ना की प्रोजेक्ट काम केलां आनी स्टॉप जाल्लो आसा कामाचें प्रोसिजर काम चालू आसा कंटिन्युअस प्रोसिजर आहा पयले आसा हांगा प्लिंथ एरिया कंप्लीट जालेली मोर देन 50% प्लिंथ एरिया कंप्लीट जालेली आनी प्लिंथाकूच मातशें मेजर टायम आसलें आनी वयलें काम आहा पळय तें जालें तितलें बेगीन जातलें म्हाका दिसता आनी आमच्या कॉन्ट्रॅक्टान ऑलरेडी सांगलेलें आहा बाय 26 मार्चान पयलीं करपाक लागून आमकां दितलो म्हणून हांव परतो तुमच्या माध्यमांतून आख्ख्या वास्कोकारांक आनी बायणाकारांक एक मॅसेज पावूंक सोदता की हो जो प्रोजेक्ट आसा समज मिस कोण म्हणटात काम स्टॉप जाल्लेलें आसा जाल्यार तें कांय काम स्टॉप जालें जावंक फक्त हांगा तेंचे जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा खरोच बरो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेणी फूल बॅरिकेड्स घालून बंद केल्लेलें आसा आनी भितर जें काम आहा पळय तें लोकांक दिश्टी पडना हांगा लोकांक त्रासूय जायना हांगा जी सायडीक जी घरांक प्रॉब्लम जातलो तेजे खंय घरांक क्रॅक पडलो ते क्रॅक पडलो म्हणून तेन्ना आमच्या आमदारान सुद्दां इन्स्पेक्शन केलें ते सगळ्यांनी घरांचे आमी पळयलें आनी तांकां सुद्दां कांय त्रास जावपाक जायना म्हणून हांगा पायलींग घातलें म्हणजे एडिशनल आमकां खर्च जाल्लो तेचे सुद्दां एप्रुवल तेणी करून हाडलेलें आहा त्या खातीर आमचें डिले जाल्लें पूण काम हें 100% बरें भाशेन चल्लेलें आसा.